नमस्कार येवकार तुमकां सध्या आमी आयिल्ले आसा मडकय गांवांत आनी मडकय गांव जसो नवदुर्गा देवीच्या देवस्थाना खातीर फामाद हांगा जाल्यार इंडस्ट्रियल इस्टेटी खातीर फामाद जाल्यार आनीकूय गजालीक लागून फामाद आसा ते म्हणजे हांगचे ढोल ताशा पथक. पयलीं पासून कांय भुरग्यांनी हांगा सुरू केल्ले हे पथक सध्या गोंयांत आनी गोंया भायरूय नामना मेळयता आनी ढोल ताशा म्हटलें की तांचें नांव येता. अशें ह्या पथका विशीं जाणून घेतले आनी तुमकांय मेळयतले दृढ ढोल ताशा पथक गोवा. आमचे बरोबर आसा रोहेश नायक जो चीफ मुख्य बरें. केन्ना सुरू केलें तुमी? हरशीं आमी 2018 जगदंब ढोल ताशा पथक हो स्टार्ट केल्लो. बट कितें जालें, आमी खूब प्रायजां केली, हेवटेन तेवटेन गेले, बेळगांव गेले, मुंबय गेले, ते खूब आमकां अचिवमेंट्स मेळ्ळे. बट नाव हे चेंज केलें हेजें रिजन की गोंयांत 2 जगदंब ढोल ताशा पथक आसा एट प्रेजेंट. ते एक आमी आशिल्ले आनी एक आसा ते पुणेचे. सो आमकां ते कितें जालें, ते गोंयान हें घेवपाक लागले, कितें घेवपाक लागले, पार्टिसिपेट जावपाक लागले. सो तसो प्रसिद्धाल तांकां लोकां कडल्यान मेळना जालो. तेंचें कितें जालें, परफॉर्मन्स तसो जायना. आमी आतां बेळगांव वचून येयले, मुंबय वचून येयले, ते प्रायज घेतली. सो तसो परफॉर्मन्स आमचो जाता तसो त्या लेवलाचेर तेंचो जायनाशिल्लो. सो लोकांक आमकां क्वेश्चन करपाक लागले, बाबा तुमचो परफॉर्मन्स तसो जायना, सो हाजो कितें क्वेश्चन, कित्याक जायना तुमचो? सो आमकां दिसलें की बाबा आमी थंय वचोनासून आमकां लोक कशें क्वेश्चन करता. म्हणजे आमच्या नांवाचें ते आमी इतलें आतां नांव करून येयले, गोंयचें नांव आमी भायर गाजोवन येयले, तें नांव आमचें डुबता कशें दिसलें आमकां. सो तें आमचें इतलें आमी नांव गाजोवन येयलें, कांय फायदो जावना. सो ते खातीर आमी कितें केलें, मातशें बसून हेजेर विचार केलो म्हणजे सगळ्यांक आमकां पटलें की बाबा ते आमी नांव घेवन गेले जाल्यार आमचें कांय फायदो जावचो ना. फायदो इन सेन्स आमी आमच्या त्या नांवान खूब वळख केली, बट लोकां कडेन ती आमची हें जावना. म्हणून आमी बसून सगळ्यां कडेन आमी डिस्कशन करून आमी चिंतलें की आमी हे ग्रुपाचें नांव चेंज करतले. दृढ म्हणून नांव दवरलें. दृढाचो अर्थ कितें? दृढाचो अर्थ नेवर गिवींग अप. नेवर गिवींग अप. हय, नेवर गिव अप. आमी म्हणल्यार कितले आमकां कोणी येयले फायट करपाक जाल्यार आमी कशें गिवींग अप करपाना, म्हणजे सोडपाना. हय. ओके. सो दृढ नांव दवरलें. हय, दृढ हे संस्कृत नांव. हय, संस्कृत. दृढ निश्चय विमलीत. ओके. सो कितले भुरगे आसा तुजे कडेन सध्या पथकांत? एट प्रेजेंट म्हाजे कडेन आमचे कडेन भुरगे आसा म्हणटा अशे 50-55 सुमार आसा सगळे भुरगे. हय. मडकयचेच? मडकयचे अशें ना, सगळे ऑल ओवर गोवा. भितर उसगांवचे येता, प्रिवळचे येता, मागीर डोंगरी वयले येता. ते आतां प्रॅक्टीस करपाक इतले पयशान येता. परफॉर्मूय करपाक येता. आतां हे थंयच्यान आनी खंय नांव ढोल ताशा पथक म्हूण येता काय तुमी चड फामाद म्हणून येता? फामाद अशें न्हू, म्हणल्यार उमेद आमकां जे आमी आतां इतलें नांव करून येयले तेंच्या वांगडा परफॉर्म करतले एक भुरग्यांची एक उमेद आसता न्हू. कसो सिलेक्ट करता की खंयच्याय भुरग्यान ढोल वाजयतलो, कोण तासो वाजयतलो, कोण शंख कोण वाजयतलो तें कळ्ळें, पूण वेगळी गजाल ताका मातशी स्ट्रेंथ जाय पडटा. सो कसो सिलेक्ट करता? तशें कांय ना, म्हणल्यार भुरगो आपूण येता आसतना आवड एक घेवन येता आपली, की आपूण येता आसतना एक ढोल वाजयतलो, आपूण एक बरो वादक जातलो किंवा आपूण एक बरो एक ताशेकार जातलो. सो तो येता आसतना ते आपूण मायंड सेट करून येता की आपूण एक बरो वाजयतलो. सो तो आमकां येता आनी सांगता की आपल्याक ढोल वाजोवपाक जाय किंवा तासो वाजोवपाक जाय. सो त्या प्रमाणे ताका आमी जो मेन आमचो ताशेकार आसा किंवा मेन ढोलकार आसा तेजे फुड्यान ताका आमी दवरिता. आतां हे डिसायड कोण करता की खंयचें हें दिवप, रिदम ताल खंयचो दिवप भितर? तशें सगळे जाण आमी बसून करता, पूण आमचो मेन जो आसा सेट करता, लास्ट जो फायनल करता तेजें नांव स्विकार नायक. ताका मास्तर म्हणप? मास्तर म्हणप ना तुका? ओके. स्विकार नायक. ओके. सो हे जे बीट वाजयता ते सगळे तो हें करता? हय, म्हटल्यार सगळे जाण आमी आपले आपले एक सांगता, पूण कशें फायनल कितें बरें दिसतलें, लास्ट कसो तेजो हें येतलो, वॅल्यू येतलो, तो सगळो तो सेट पळयता. तूं म्युजिकान शिकला काय उमेद? म्युजिकान म्हणल्यार धाकटा आसतनाच्यान हांव एक 4th स्टँडर्डा आसतना शामोळी पयलीं हातीन घेतलें, चवथीक घरा कडेन. तेजे नंतर शामोळी वाजोवन मातशें बसलें हातीन. तेजे नंतर घुमट वाजयलें, कासाळें वाजयलें. मागीर तसोच 1-2 वर्सांनी शिगम्याक गेलो.
हां शिगम्याचे शिकलो आपुणूच शिकलो. आमचे पयलीं वाड्यार कितें आसा तूं खंयच्या वाड्या वयलो? हांगाच म्हालवाडा म्हणटा ते. मडकयचो? हय. हां आमचो तूंय एक मडकयचो? सगळं मोडके हां आमचो एक ग्रूप वयतालो पयलीं शिगम्याक. तेंच्या बरोबर पयलीं आमकां धाकटे असले म्हणटकीर आमकां वाजोवपा दिनाशिल्ले. हां घे बाबा तूं नंबर घे नाल्यार आनी कितें घे आनी मुखार रावन मेळा हां तशें करप. आमी वयताले रावताले मुखार पूण कितें आसा एक वाजोवपाचें मन आसतालें. उमेद थंय आशिल्ली. वचप हय एक उमेद ती हळू तो नंबर आनी कोणा कडेन दिवप आनी वचप फाटल्यान वाजयत थंय रावप. हां अशें करून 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 बाबा शिकले. सद्या धाकट्यांक वाजोवंक दिता तूं काय ना आतां तांकां आमी- नंबर? आमचे कडेन आतां एक 4th स्टँडर्डाचो सुद्दां भुरगो आसा. आतां सगळ्यान धाकटो कोण आसा तुमच्या मदीं? सगळ्यान 3 जाण आसा ते. हे आतां धाकटे हां. हे वाजयता? हो धोल वाजयता. हां होय धोल वाजयता. होय धोल वाजयता. आनी एकटो आसा चवथो तो ताशें काय घालता. तुजें वय कितलें? 13. तूं 10 आनी तूं? 12. हां मागीर तूं धाकटो सगळ्यान. गणपती बाप्पा मोरया! आई नवदुर्गा कामाक्षी माता की जय! आणि आता ढोलाचे एक काम पळयला, एक वादक कसा म्हणून द्रुड म्हणून बरयला, कोणे क्षत्रिय बरयला, आणि म्हणजे असे आपल्याक जाय ते बरोवपाचे काय ताका आनी कितें हें आसा लॉजिक? प्रत्येकाक आमी एक ढोल दिला म्हणल्यार हो ढोल तुवें मेंटेनन्स करपाचो. ताका हां. मेंटेनन्स आसता. हां शाय लावपाची आसता ताका, ती दोरी ओडपाची आसता. हां तो जितलो ओडटा तितलो तुका तो पडटा एक एकदां, मागीर तो आवाज येना. सो तो मेंटेनन्साक लागून प्रत्येकाक एक ढोल दिल्लो आसता आमी. सो तो हो तो ढोल आपल्या जाय ते नांव बरयता. नांव अशें न्हू, म्हणल्यार तेजी उमेद कशी ती. सो ओके, हांगाच पयला आमी चले आसा आनी चलयोय आसा. हय. चलयो तितल्योच उमेद दाखयता. आमी पयले ते खुबशे चलयो तासो वाजयतना दिश्टी पडना चडश्यो. आमच्या ग्रुपान पयले एकूच आहा ते तासो वाजोवपी. तासो अजून पर्यंत कोण आयले ना. ते First चेडूं. फर्स्ट. हय सो हांगा तुजे सगळे एज ग्रुपांतले भुरगे आसा. हय हय. म्हणजे ते परफॉर्मन्स करता पळय तेन्ना तांकां सुटी घालून येवचें पडटा आनी कितें करचें पडटा, सगळें करता. थोडे कामाक वता, चडशे मॅक्झिमम आमचे स्टुडंट्स आसा. कामाक वचपी मातशे कमी आसा भुरगे, बट आमकां कितें परफॉर्मन्स बीन खंय येयलो जाल्यार एक 5-6 दीस पयलीं कळटा न्ही. सो आमी ग्रुपान घालता. सो तुवें परफॉर्मन्स चड करता काय कॉम्पिटिशन चड करता? कॉम्पिटिशन्स आमी आयिल्ले अजून पर्यंत चुकोवना. आनी जिखता? म्हणल्यार सगळीं कितें आयिल्ल्या तितलीच आमी पार्टिसिपेट केल्लीं आसा. सो नंबर 1 काय, नंबर 2 काय, नंबर 3 ना, काय अजून पर्यंत तरी सध्या आसा. आसा? नंबर Number 1 one आसा. आहे. अजून पर्यंत आसा. ओके, तुजी मातशी एवॉर्ड्स पळया नंबर 1 म्हणटा तेन्ना. सो हांगा प्रॅक्टीस करता तुमी. सद्या आमी आसा गणपती देवूळ मडकय. ही प्रायज आहे तुमची. हय. बारीक कशी. हे आमी बेळगांव घेतलेले. हां दाल आविष्कार. ते 3rd प्लेस. मुंबय डोंबिवली. हां मुंबय डोंबिवली. हय 3rd प्लेस. सो खुबशे जाण म्हणटा हे आतां ढोल बील आसा पळय तासो वाजोवप हे हय. सगळें आमचे कल्चर न्ही म्हणटात, ते हय. गोंयकारांचे न्ही म्हणटात. सो तुजें रिएक्शन कितें ताका? तशें कांय ना. ढोल हो वाद्य एक. हां ते परंपरा ती खंयची जावं आमकां हें ना. ते वाद्य ते कोणीय वाजोवपाक शकता. ते अशें न्हू की पुणेचेच लोक वाजयतले किंवा गोंयचे लोक फक्त ते आमचे पितूळचे ढोल तेच वाजयतले, तशें नासता. हां एक वाद्य ते तूं कोणीय वाजोवपाक शकता. पूण आतां खूब कडेन पळयलां आमी गोंयचे जे आसा पळय ते कुशीक पडला आनी हेचो वाजोवपा आपयता तुमकां. ते आमचे चड यूज जायना. म्हणल्यार तो आमी फक्त शिगम्या पुरतीच वाजयता तो ढोल. कित्याक म्हणून तो हे जड आसा म्हणून? जड आसा आनी तो तेका मातसो हेवी आसा तो ट्रॉली हे तुका कमराक बांदून आमी खंयी व्हरपाक शकता. आनी मेन म्हटल्यार तो ढोल तेका तोणी आसता पळय आमची, हां ती मोडली आसता तोणी. ओके. आनी हेजी तोणी आसा ती बारीक आसता. ही हां. तोणी आसा पळय ही सामकी लायट तोणी. हां ही तूं तोणी कितले फास्ट वाजोवपाक शकता. पूण तेच तर बीट आमी त्या ढोलाचेर वाजोवपाक गेले जाल्यार तो बीट येयना. म्हणल्यार ती मातशी जड तोणी जाता.
कॉम्पिटिशन आसता पळय हय, हय. तेन्ना कशें जिखपी मनीस कसो म्हणजे कितें केल्यार तो जिखता म्युजीक कारण सामान्य मनशाक पळयत जाल्यार ते गमचे कडेन गमूच टायप दिसता हय ते ओवरऑल परफॉर्मन्स पळयता हां तुजे स्ट्रेंथ पळयता तूं वोकल्स पळयता तूं कसो लावड म्हणटा हां जे आतां आमी म्हटलं आसतलें ते भीम रुपी म्हटला पळय हां. तशें लावड हें आसता वोकल्स आसता एक तो 15 मिनटाचो सेट आसता 15 मिनटां पर्यंत तो परफॉर्मन्स दिवपाचो आसता तेय आयकता ते तूं कितें म्हणटा हय ते सगळे ते पळयता ओवरऑल ते कोण बरोवन दिता तुमकां ते आमीच बसयता ते कोण आमीच तो सेट एक रेडी करप आसता हां कॉम्पिटिशन लेवलाक वयतलो जाल्यार सो तातूंत एक वोकल आसता हय एक बोडोवप आसता दोन हय बोल तशें आनी आसता सुरवात जाता हातून शंकान शंकान तेच्या पयलीं देवाची नांवां घोशणा घेता आनी स्टार्ट करता शंख वाजोवपी आसता तो एकटोच वाजयता हय म्हाका तो स्टार्टींग सुरवात करता आनी मदीं आमी केन्नाय घालता आं हांगा यो बाबा शंख म्हाका दिवन करता येवपाना जावचें ना येवपाक सांगा सो शंख आतां तूं हाकाय बी ट्रेनींग आसता शंख वाजोवपाक हय आसता आनी फुफुजा मातशी सद्या नेटार तोच हाडचें शिकयता पडटा. सगळ्यांक तूच शिकयता दाखय वाजोवन आतां शंख वाजोवपी तुमी ट्रेनींग करता हय हाका तो इल्ले भुरग्यांक कोणाक उमेद आसा तो ताका सांगता आपल्याकूय शिकय हां. मागीर तो तांकां सांगता कसो हे मारपाचो स्टँडिंग कसो दिवपाचो तो सगळें तो सांगता सो सुरवातीक शंख हय नांव कितें तुजें अथर्व मडकयकर हां. सो अथर्वा शिवाय तुमी सुरू जावपाक शकना तशें आसा न्ही थोडे भुरगे आसा हां. की तो ना जाल्यार तेजे जाग्यार हें करपी वाजोवपी आसा कंप्लीट कंपायलेशन करता आसतना एक ध्वजय घेवन आसता हय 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 आनी नाचपाचेरूय आसता नाचपाचें आसता ध्वजधारी म्हणून तो स्पेशल ते आसपाकूच जाय ते वाद्य पथकां जे आतां आमी ढोल तशें वाजयता पळय हां. तितून ध्वजधारी आसपाकूच जाय तो मेन ध्वजधारी एकटोच नाचता मेन एक आसता पूण ताका हां. मागीर सपोर्टाक आनी आसता मागीर ओके सद्या आमचे कडेन 4 जाण आसा हां ध्वजधारी नाचोवपी पण मेन आमचे एक आसा ते ईशा नायक म्हणून आमी पळयल्यार खुबशे फावटी कॉमन ड्रेस बीस घालता ते तुमी मागीर तुमचो एकूच कॉमन ड्रेस काय चेंज जाता कॉम्पिटिशना प्रमाणे आतां आमी सद्या नांव चेंज केल्यार आमी फूल ड्रेसअप आनी फूल सगळी स्टायल चेंज केल्ली आसा आतां कितें घालता आतां आमी लायट ब्लू घालता आनी तेजेर कोटी आसा ती गोल्डन लायट गोल्डन लायट ब्लू आनी क्रीम कोट हय हय खास कारण बी कितें तशें कांय ना म्हणल्यार सगळ्यांनी डिसिजन केलें की तो कलर आमी चूज करुया एक्चुली स्टार्टींग केल्लो आमी तो कलर सो परत आमी थंयच येयले म्हणून आमी परत तो कलर केलो ब्लू ब्लू हय लोकांची इन्क्वायरी बी येता खूब येता जॉईन जावपाक इन्क्वायरी येता कोण जॉईन जावपा म्हणल्यार आमी स्टार्ट केलें तेन्ना आमी घातलेलें इन्विटेशन कोण इंट्रस्टेड आसा ते जॉईन जावपाक शकता हां अशें करून स्टार्टींग एक्चुली आमी 15 जाणांनी स्टार्ट केलो मेन म्हणल्यार हां. सांगपाक 9 परतून आतां हे सगळे भुरगे दिसता ते मेसेज पळोवन सगळे येयल्या खूब वेळ म्हणसर चलता तुमी हय सो अशें वायट एक्सपिरियन्स बी आयला कोणाक कितें घोळ आयली पडलो तशें आजून तरी जावना हां होळयेली पडलो असो तरी कोण जावना बट पयलींच सांगता की 2 किलोमिटर चलपाचें आसा सो मेंटेलिटी सगळ्यांक प्रिपेर आसता की बाबा चलपाचें आसा म्हणून हां बेजार येतात ना न्हू कित्याक कमरेक बांदून तो ढोल घेवन वचपाक मातशें तुका हें जातात पण तशें घोळ बीन तशें कांय ना फिटनेस आसचें पडटा हय हय पयलीं हांगा प्रॅक्टीस आसतात न्हू तशी हां. 3 वरां कंपल्सरी आमी ढोल कमराक घालून बांदून वाजयता प्रॅक्टीस अच्छा हय ह्या भुरग्यांक सुद्दां हय हय सगळे भुरगे आसता मागीर कोण जायना तो मातसो दवरिता परत आशिल्लो तसो परत बांदता कमराक बांदून प्रॅक्टीस विदावट प्रॅक्टीस वचून कांय फायदो ना थंय तुजें अल्टिमेट ड्रीम कितें ड्रीम म्हणल्यार ऑल ओवर गोवान All over गोवा
सध्या टॉप लेवलाचेर येवपाकूच जाय आमकां. टॉप लेवल हरशीं आसा हांगा बसताले आमी तेन्ना नेक्स्ट टायम अशें भरपास हय, ट्रॉफी हय. फाटल्यान भरलेली आसपा जाय. आनी मेन म्हणल्यार आमचे बॅचीस करपाक जाय आमकां ऑल ओवर गोवा जे जाग्यार सगळे जाग्यार आमकां धूड हें नांव दिसपाक जाय. म्हणजे फक्त लोकांक शिकपाक मडकयच येवपा जाय अशें ना. हय. म्हणजे सत्तरीनूय शिकयतले काणकोणाय शिकयतले मेन पेडण्याय आमचे शिकयतले. एम तें आसा की आमी प्रत्येक कडेन आमचे बॅचीस आमी चालू करतले. हां शाखा हय हय सध्या आमची इतरत्र कुठेही शाखा नाही न्ही? ना, ना. सध्या एकूच शाखा एकूच सांगा. आणि आता वचत ते शाखा करपाक. हय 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 हय. हाजे देव बरें करूं तूं वेळ दिला म्हणून. तर हे आशिल्ले दृढ वाद्य पथक आणि हाज्या पयलीं तुमचें नांव आशिल्लें जगदंबा ढोल ताशा ध्वज पथक गोवा. जगदंब ढोल ताशा ध्वज ध्वज पथक पथक, गोवा गोवा. आशिल्लें. हय. ते चेंज करून दृढ दृढ वाद्य वाद्य पथक. पथक. सो दृढ वाद्य पथकाचे हे सगळे वांगडी आमी आसा मडकय आनी तुमी पळयतात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. RDX Goa is our channel partner and goabalance.com is our production partners. आणि वचच्या पयलीं परत याद करता आमकां फॉलो करा ऑन फेसबूक. तुमी बी हय. तुज्या ग्रुपाकूय सांग कोण इन्स्टाचेर आसा तांणी फॉलो करपाचें. हां हय. युट्यूबाचेर सबस्क्रायब करपाचें. करुया. ओके. आणि ट्विटरार आसा जाल्यार ट्विटरार फॉलो करता. हां ओके. तुम्ही पळयतात पास पळयतात.